ताची बळपावळ बेस बरी आसली आनी हांव जाल्यार म्हणटा त्या काळार तेका साहित्य अकादेमी अवॉर्ड मेळोंक जाय आसलो. जायत घोडी ताची पुस्तकां देवनागरींत येयली ना म्हणून ताका दिलो ना, पूण तरी पूण ताच्या प्रमाणीक कार्याक लागून ताका तें फावो जावंक जाय आसलें. आयज हांगासर आमचे मदें जायते पुरस्कार मानकारी आसात. थोड्या जाणांक आदी जायते पुरस्कार मेळ्ळ्या, थोड्या जाणांक आयज पयलेच फावट पुरस्कार मेळ्ळ्या. हांव मागतां तुमच्या लागीं पुरस्कार मेळ्ळो म्हणून आपणाचें काम जालें म्हूण समजना. पुरस्कार मेळ्ळा तर समजात तुका आनीक कार्य करूंक तुका हे संस्थेन उत्तेजन दिलां. म्हळ्यार तुवें पोट तिडकीन तुज्या क्षेत्रांत वावर करपाची गरज आसा आनी ही केली जाल्यार दुबाव वेळेंत म्हाज्यान सांगो येता आनीकूय जायते पुरस्कार तुमच्या फाटल्यान येतले. तुमी पुरस्कारा फाटल्यान वचपाची गरज ना. तुमच्या कार्याक प्रमाणीक कार्याक लागून जें तुमकां कितें फावो जावंक जाय तें जरूर फावो जातलें. प्रिन्स जेकब आयज ताका फादर पेरेरा पुरस्कार फावो जाला आनी प्रिन्साक जायते पुरस्कार मेळ्ळे आसतले. प्रिन्सान आपल्या जिवितांत जायतें कार्य केलां, अदीक करून तियात्राचेर. पूण आंतोन पेरेरा पुरस्कार हांव प्रिन्स जेकबाक सांगूंक सोदतां भोव मोलादीक आनी भोव फायद्याचो म्हटल्यार हांव चुकचो ना. तुज्या कार्यान तुका आनीकूय जायतीं नामनां मेळटलीं. ह्या पुरस्कारा फाटल्यान तूं तुजें कार्य चालूच दवर, समजना काय तुजें कार्य कवर जालें म्हणून. आनी फादर पेरेरा ह्या मनशाच्या नांवान जें म्हाका घडलां तें जरूर तुकाय घडटलें आनी उरलेल्या जिवितांत तुका आनीक जायते पुरस्कार मेळटले. आमचें म्हाका जाल्यार मातूय तुका. आयज आमच्या समाजांत एक चाल जाल्या आनी चाल म्हटल्यार कितें, भोव थोड्यो संस्था आसात जे कार्य एक मनीस आपल्या गांवांत करता, आपल्या वाड्यान करता, तो समाज तुका व्हडले नदरेन कांय पडना. तुज्या गांवांत तुका कोण रेस्पेद दिना, मान दिना, भोव थोडे. पूण जेन्ना एक पुरस्कार फावो जालो तेन्ना पूण तूं कांय जाणांचे नदरेन वेता आनी त्या खातीर पुरस्कार मेळटकूच न्हयच फकत पुरस्कार मानकाऱ्याक उत्तेजन दिता, पूण त्याच बरोबर जाचो वावर जायत्या जाणांच्या दोळ्या समोर येवंकूच नासलो त्या मनशांच्या दोळ्या समोर ताचो वावरूय येता.